सोपो ह्या मुन्सिपालिटीक आतां कितले फाटीं कितलीशीं वर्सां जालीं एक वेगळे तरेचो बिजनस जाल्लो आसा. वेस्टेड इंट्रस्ट चड आसा मुन्सिपालिटी भितर, समजलो? आनी तांकां जाय ते भशेन, तांकां खंयच्यान फायदो जाता त्या प्रमाणे ते सोपो हें करता. आज ह्या टेंडरा म्हाका कळून आयलें तशें 1.6 क्रोर्साचें आशिल्लें, प्लस जीएसटी 1.8, 1.9आचेर पावले. आनी तो कोणा तरी जे सोंप्यान केन्नाच नाशिल्ले तांकां आतां तांच्या नांवान तो सोपो कॉन्ट्रॅक्ट मेळपा आसा. पूण हेजे सुत्रधार भलतेच आसता, नांव एक दुसरें आसता, कित्याक तांकां ते टर्न ओवर बी जाय पडटा. फायली, रिटर्न्स फायली, टर्न ओवर बी आहा पळय, ते त्या खातीर हे ही नांव येता. पूण हरशीं कलेक्शन करपी भलते आसता. आतां आजच्या दिसा सांगपा म्हळ्यार फाटले 7-8 वर्साचे कमीच कमी 80 लॅक्स, 80 लॅक्स अजून पासून येवपा आसात वेरियस सोपा कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन. एक सोपा कॉन्ट्रॅक्टरान 35 लॅक्साची हें दिल्ली, रिबेट दिल्ली. एक सोपा कॉन्ट्रॅक्टराक चॅक आनी बँक गॅरंटी आहा ती कॅशूच करुना, तो गेलो, ते रिकवर जावना. फाटली हेका हें जाल्लें, भरूं ना पयशे आनी ताका रिबेट दिली, सडन रिबेट दिले ते 7-8 लाख सुमार. सो हे भाशेन कितलेशे न्हय एक्चुली रिकवर करपा सारके पयशे ते. आनी हे पावटी हेंवूय आतां पयलीं सांगून दवरता की होय तोच आतां जी मलाई केन्ना मेळटा, ह्या सिजन आहा तो आतांचो फ्रॉम जानेवारी टील जून. सो हो सामको मेन सिजन आसता रेवन्यूचो. आंब्या सिजन येता मागीर मे म्हयन्या भितर आनी ह्या टायमार चड रेवन्यू कलेक्शन जाता आनी सगळें इलिगल बेसिकली, समजला? सो हे इलिगल हॉकर्स आसता. सो हें सगळें कलेक्शन जातकीर मागीर जुना म्हयन्या मागीर ते पडून वयता की आमकां तें परवडना आनी लास्टाक इन्स्टॉलमेंटूय भरनासतना वयता. आनी हेंच जातलें, हें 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 कारस्थान हेंगे रचून दवरता. हेच हेच खातीर नॉर्मली मार्चां आसता, समजला? एप्रिलासून सुरवात जाता, समजला? आज जेन्ना टेंडर जाल्लो आहा, कोण एकलो सिलेक्ट जाल्लो आसा जाल्यार आज पासून पयशे भरुना. 7 दिसां भितर पयशे भरपा आसता. आज पासून भरुना जाल्यार तें कशें जाता? सो बाब, एक अशें न्यूज येता की जो गार्बेजीचें कलेक्शन आसा तोय तेका एकट्याकूच दिला आनी सोप्याचोय तेकाच दिला. हांव तें सांगली, आतां जो सोपो कोणा दिवपा सोदता ताका सोप्याचे सोपो कलेक्शनात कांयच ना, कनेक्शनूच ना, एक्सपिरियन्सूच ना. पूण तांकां फक्त ही नांव कितें हाडप, कित्याक तांकां तो टर्न ओवर आस म्हण. 1.8 क्रोजाचो जेन्ना तूं हें करता जाल्यार ते सायजेबल तुगेलें टर्न ओवर आसपा जाय. सो तें दाखोवपा खातीर हें नांव आसता, पूण कलेक्शन भलतेच करता. सो हें असली इलिगल. सर, अशें हांवें घालप हे टेंडर हांवें घालप आनी कलेक्शन दुसरो, आं, आनी काम आनी कोणाचें. ओके. आनी मागीर कितें जाता, जेन्ना रिकवरी येता म्हजे कडेन पयशेच ना न्ही. हय. सो हांव भरना आनी मुन्सिपालिटी कसलें हें ना रिकवर करपाक, कितें एक्शन घेवपाक, कित्याक तांकां खबर आहा, अंडरस्टँडींग तांगेलें अंडर हँड अंडरस्टँडींग तिसऱ्याको आसता. सो हे भाशेन मुन्सिपालिटी पब्लीक फंड्स आहा ते हे भाशेन लुटता हे मुन्सिपालिटी. ओके. सध्या कितले आहा थकबाकी? थकबाकी कितले पयशे उरल्यात मुन्सिपालिटी घेवपाचे? वेरियस कॉन्ट्रॅक्टरां कडेन कमीच कमी 80 लॅक्स, 60 टू 80 लॅक्स सामकें कन्फर्म फिगर, समजला? वेरियस डिफरंट डिफरंट सोपो कॉन्ट्रॅक्टराचे. आसा, पूण आज पासून एक कसलो इनिशिएटीव जायना ते रिकवर करपाक. तुमकां खबर आहा, इवन ते 18 लाख जे एक स्टाफ घेवन घेवन गेल्लो गेल्लो ते. खंय पावले? सो हे तशेंच, हे तशेंच जावपाचें हे फुडें? तशेंच जावपाचें. हे चोर आहा ते सांगून म्हणपा तोंडा उतर येता, वयल्यान दाखयता ते व्हडले धाडोवन सांगता की आमी हें करता, इतलें क्लीन आहा म्हण. ना, तशें ना हिंगा. आनी लास्टाक कोणाचेर बर्डन येता? टॅक्स पेयराचेर. पयशे ना म्हणटा, टॅक्स वाडयता. पयशे ना म्हणटा, ट्रेड फी वाडयता, समजलो? आनी जे लॉयल आहा तेच भरता. आज पासून मुन्सिपालिटीन ऑल इनिशिएटीव घेवना की हें रिकवर करचें म्हण, कोण जे अनएसेस प्रिमायसीस आहा ते, समजलें? तांकां सगळें हें आहा, फ्री विदावट ट्रेड लायसन्स. टेंडराचे कितें तरी म्हणटाले तुमी, कशें कितें तें? आयज हांव मारगांव मुन्सिपालिटीन येयल्लो. सो एक म्हाका बारीकशें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें रिगार्डींग the सोपो, सोपो कलेक्शन जो टेंडर आहा, ओके, तो खंय टोटल चार जाणांक घायल्लो. तितून भितर आमगेले तीग जाण गोंयकार आसले आनी एक आवटसायडर. आतां आवटसायडर कोण? हो बापू. हो बापू म्हणटा कोण, ही मारगांव मुन्सिपालिटीचे डोर टू डोर पळय कलेक्शन करता न्हू, हो टेंडर तेका दिल्लो आहा. गार्बेजीचो, ओके. आनी आतां आयकपा येता की चार जाण मनशां मदें सोपो कलेक्शना लागून घायल्ले, तितून भितर एक गोंयकार आसलो, तो एक विड्रॉ जालो. सो सेकेंड आहा बापू. That means हो बापू, बापू आहा तो पोतूनच जे गार्बेज क्वॉलिटी दिल्ली आहा. आनी बापू कांय गोंयकार न्हू. आनी ते आमगे दोग जाण, तेजे फाटल्यान दोग जाण गोंयकार. एटलिस्ट चार जाणां भितर तीग जाण गोंयकार आहा, एकल्यान विड्रॉ केले. तिसरो पळय कोण आहा तेका दिवचे. तिसरो चवथो पळय कोण आहा गोंयकार, तेका दिवचे. बापू कित्याक? म्हणजे इतलें मागणें आहा. बापू हो टेंडर दिवचे, ऑलरेडी तेका गार्बेज कलेक्शन टेंडर तेका दिल्लो आहा. आतां बापू कितें मोव बी लागलो जाल्यार म्हाका नको. ते मुन्सिपालिटी काडटा बापू, बापू, बापू कितें? बापू is outsider. सो म्हाका दिसता बापू हाटीन कितें तरी बरें वयता आसतलें मुन्सिपाल्टी गार्बेजी हाटीन आनी हेय गोडी सोपो हाटीन गोडी मेळटलें म्हणून ताका बापूकूय हें दिवपाक केला. सो आतां ऑलरेडी पयशे भरल्या भरना म्हूण आयकपाक येता, पूण भरल्या म्हणून इवन दो तेणें पयशे भरूं ना भरनाका, हो आमगेलो सोपो कलेक्शन मार्गा मुन्सिपाल्टीचो आमगे गोंयकार उरल्या दोग जाण कोण उरल्या तितून भितर एकल्या कोणाक वचपा जाय, बापूक वचपा जायना, इतलें म्हगेलें मागणें. तुवें कितें टेंडर घातला तर? ना, हांवें टेंडर घालें ना, हांवें घालें पूण आमी दुसऱ्या पासत सदां झगडटा न्हू. नाल्यार एक काम करचें, ही बापू बापू जाल्यार ही आख्खी मुन्सिपाल्टी काडची आनी बापूच्या नांवार दिवची आनी आमी बापू अंडर सगळे गोंयकार रावताय, बापू जाय तेश कोन्नी. तुका कितें दिसता बापू घर जावंय गेला कसो मुन्सिपाल्टी? मुन्सिपाल्टी जावंय चलना, तो गार्बेज कलेक्शन तेका दिता आनी आतां सोपोय तेका दिवपा फुडें सरल्या, आतां तेंकां जावंय जालो ना मुन्सिपाल्टीचो, मुन्सिपाल्टी जावंय जालो ना. करतो कोण चेअरपर्सन, चेअरपर्सन कोण आसता तो सोयरो आख्खे मुन्सिपाल्टी जावंय आसतलो. आमगे गोंयकारान वयर चडप केन्ना मागीर मागीर म्हणटा तुमी गोंयकार कोण फुडें न्हय येयल्ले आहा, दोग जाण उरल्या, चार जाणां दोग जाण उरल्या, एक गोंयकार एक आवटसायडर, दोग जाण उरले, तेंकां कोणाकूय दिवचो, इतलें आमगेलें मागणें. कित्याक म्हाका रायट आहा उलोवपाक, कित्याक हांव मार्गा मुन्सिपाल्टीन पडटा. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.